मोर्चे खिंड पार्काचे उक्तावण आमदार दयानंद सोपटेन केले। पण त्या उपरांत खंयच्याच सरपंचान वा पंचायतीन फुडले काम करपाक फुडाकार घेवंक ना। आदलो मुख्यमंत्री आणि आमदार लक्ष्मीकांत पार्सेकारान फुडाकार घेवन या पार्काचे सोबितीकरण केले। पण हांगसर सगळ्यो सुविधा असूनय ताचे लाभ पर्यटकांक घेवपाक मेळना। दुकानां, फूड कोर्ट अजूनय चालू केल्ली ना। संडास आसात पण तांकां कुलूप मारून दवरला। सध्या उद्यानाचो मुखावेले गेटीकूय कुलूप मारून दवरला। आम्ही खिंड मोर्जी परिसरात आसात। ह्या परिसराचो विकास तत्कालीन मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी आपल्या सुपर तकलेंतल्यान केला। ह्या विकासा खातीर कोणीच खंयच्याच सरपंचान किंवा पंचायत मंडळान ह्या वाठाराचो विकास करचो अशी मागणी करूं नसली। पूण पार्सेकर हांणी पुढाकार घेवन ह्या परिसराचो विकास केला। एक बऱ्यापैकी पर्यटन स्थळ म्हणून त्यांनी नावारूपास हाडला। गोवा पर्यटन विकास महामंडळाचे चेअरमॅन आणि आताचे आमदार दयानंद सोपटे हांणी फाटल्या कांय दिसा पयलीं ह्या स्थळाचे उद्घाटन केल्ले। पूण अजूनय ह्या वाठारांत जी स्टॉलां आसात किंवा फूड कोर्ट आहा, विविध प्रकारची साधन सुविधा आहा, त्या साधन सुविधा आज उपलब्ध नात। गैरसोयी आहात। गार्डनांक लॉक मारले वता, त्या खातीर ल्हान ल्हान भुरग्यांक खेळताना अडचणी येतात। शौचालयाची सोय आसा पूण केन्ना केन्ना त्या शौचालयाकय ताळे कुलपां लायिल्ली आसता। ही गैरसोयी सरकारान बेगोबेग दूर करून जे कोण गार्डनान येतात त्या गार्डनात त्या भुरग्यांक जाणट्यांक ह्या गार्डनाचो लाभ घेवपा खातीर सरकारान प्रयत्न करूंक जाय। जी दुकानां आसात ती दुकानांही उगडी करून हो परिसर सोबीतकाय तसोच दवरपा खातीर प्रत्येकान आपली जबाबदारी ओळखून काम करची गरज आसा।